आयची प्रेस कॉन्फरन्स जी आपयल्या स्पेशली फॉर आमच्या ओबीसी रिजर्वेशना खातीर. आतां ओबीसी म्हणलें की आमी भंडारी ज्ञाती बांदव जातात, पूण ह्याचो अर्थ असो न्ही की बाकीचे ज्यो जाती भितर आसात त्यो भायर आसा अशें म्हणून. प्रत्येक स्टायलीन मागणी करपाचो अधिकार आसा आनी जे पद्दतीन एसटीन आपलो मागणी करून सरकारा मार्फत जे तांकां घटनेक अधिकार दिल्लो आसा तो आमी मागतात. पूण आमची पर्सनली एक मागणी आसा की सेपरेट करचें. ओबीसी म्हणून अशें न्ही की त्यो सेपरेट जाती वयल्यान आमचे सेन्सस जावंक जाय, जाल्यार एटलिस्ट कळटलें की गोंयांत भंडारी समाज कितलो आसा. प्रत्येक मनीस आपले भंडारी समाजाचो अभिमान बाळगिता आसतना आमी इतली आसात तितली आसात अशें म्हणून पत्रकांतल्यान सांगतात. ही आमची मेन मागणी आसा की आमी ओबीसी भितर आसले कारणान रिजर्वेशन स्पेशली कम्युनिटीक जर जायना, जशें आतां एसटीक जालें तशें, जाल्यार तें ओबीसीक जावचें, सेन्सस जावचो. ही आमची सगळ्यांची आमच्या तालुका मार्फत जी कमिटी आसा. आतां आमी जेन्ना असेंब्ली इलेक्शनाक हालींच एसटी बांधवांक एक दर्जो मेळिल्लो आसा एक इलेक्शना खातीर. आनीक ह्या विशयाचेर आमी जेन्ना चिंतलें की ओबीसी जो आमचो जो हे आसा समाज आसा तातूंत आमी भंडारी समाज जे आसात आमकां सगळे कडेन मेळिल्लें आसा रिजर्वेशन इलेक्शन आमच्या म्युन्सिपालिटीचे म्हण पंचायती म्हण. आनीक उरलें तें फक्त हे आमचे असेंब्ली इलेक्शनाक जें मेळनाशिल्लें. आज जर तेंकां जर मेळटा जाल्यार आमकां बी फुडें आमचे खातीर झगडचें पडटलें. आनी आता तुम्ही सगळ्यांनी पळयलां की एसटी समाज आणि एसटी समाज फुडें सरून तेणी आपल्या कडेन रिजर्वेशन मागून घेतलेलें आसा. पळोवपाक गेल्यार गोंयांत 65% तरी पळोवपाक आमचे ओबीसी समाज आसा आनी तातूंतूच भंडारी समाज हो मेजॉरिटी आसा. लॉ मेकींग म्हणटात आमी जे स्टेटार जाता, स्टेट एसेंब्लीन जाता, थंय आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह अशें कोण ना जे आमी जे अंडर प्रिविलेज ओबीसी समाज आसा तांचे कितें रिप्रेझेंटेशन करपाक अशें कोण ना. आयज फुडें सरिल्ले की आमचे बी अशें स्टेट लेवल एसेंब्लीन जावचें एज रिजर्वेशन आनी सो दॅट आमी मुखार सरून आमचे जे लोक आसात, आमचे कितें अडचणी आसात त्यो त्या लेवलाचेर पावून आनी जे कितें आमकां लॉ जे आमकां गरज पडटली तें जावचें. समाज न्हू हो भंडारी समाज आनी ओबीसी समाज जर पळयलो हाफ गोवा हाफ मेजॉरिटी. आमी आतां भंडारी समाज उठल्यात. भंडारी समाज उठप म्हळ्यार तुमकां खबर आसा कितें आयक म्हणून मागणी पूर्ण करपाक जाय. जर तर सरकारान मागणी पूर्ण केली ना आमी बहिष्कार घालतले. आमी आज मेरेन भंडारी समाज ओगी आसा. भंडारी समाजाचो पुरेपूर फायदो सरकारान घेतलेलो आसा. कितलेशेच आमदार तेंचे सरकारा भितर आसा. हांव सगळ्यांक तांकां विनंती करता की ते भंडारी समाजाक ते मुखार दर्जो दिवचो. आमकां थोडें रिजर्वेशन दिवचें. The voice for Goy.